स्पीकर सर, ह्या विशयाचेर सगळ्यांनी आपापलें मत मांडलां आनी म्हजें कांय डिफरंट कांय ना. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज डॉग पॉप्युलेशन वाडलां हो एक मेजर कारण आसा की ह्यो डॉग बायट्स वाडत आसा आनी वाडिल्ल्या कारणान पॉप्युलेशन वाडिल्ल्या कारणान तांकां वाडपी कमी जाल्या. आज कुत्रे चड जाल्या आनी कुत्र्यांक वाडपी आमी सदांच जाणा की कुत्रे म्हणटा ते एक मौन जात, तांकां उलोवपाक कळना, तांकांय भूक लागता. सो तांकां कोणा तरी वाडप ही पयली गरजेचें आसता. आज कितें जालां की थोडेच लोक म्हणजे थोडे NGOs आसूं नाल्यार थोडे डॉग लवर्स हेच फक्त तांकां वाडटा, नाल्यार कोणी आपल्या घरा कडेन आसले जाल्यार कोणी कितें व्हरून काडटा. पूण प्रोफेशनली म्हाका दिसता वदळ सगळ्यांनी उलयलें की WVS कडेन आमी स्टरिलायझेशन करपा जाय, इम्युनायझेशन करपा जाय. हें तितलेंच खरें आसा की स्टरिलायझेशन आनी इम्युनायझेशन हो एकूच मेन सोल्युशन. पूण तें करता करता होलिस्टीक एप्रोच घेवन म्हणजे कुत्र्यांक पसून भूक लागता म्हणून ते एक प्रोफेशनल एजन्सी कडल्यान म्हाका दिसता हे सगळें घडोवन हाडपाक जाय. आनी ताज्या खातीर बजेटांत प्रोविजन करप म्हाका तें दिसता खूब इम्पॉर्टंट. आमी कितलेय उलयले, आज मुन्सिपालिटी कडेन आज पयसो ना, तुमी वदळ कोणे तरी सांगलें मुन्सिपालिटीक दिवचें म्हणून. मुन्सिपालिटी पयलीं करताली कुत्र्यांक धरून नाल्यार तांकां मारप अशें वेगळे वेगळे हें आशिल्लें. पूण आतां तशें जायना. आज खंय तरी आमी सगळ्यांनी सपोज एक सरकारान आमच्या ऑनरेबल CMान सपोज एक कुत्र्यां खातीर आनी तांच्या सगळ्या हाज्या खातीर एक बजेटरी प्रोविजन केलें म्हणजे तांकां वाडप पसून तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. आनी तें केलें जाल्यार म्हाका दिसता डॉग बायट्स खूब कमी जातल्यो. स्टरिलायझेशन, इम्युनायझेशन तांकां वेवस्थीत वाडप. आनी लास्टली म्हणटा तें आमी लोकांनी मातसो एक ह्युमन एप्रोच घेवन तांचे डॉग बायट्स पसून इतले मोठ्या प्रमाणांत जाले ते कुडकोत काडटा. म्हणजे फाटीं संकल्पान वदळ सांगलें मायमोळांतले आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले एक चली ताचो कुडकोच काडलो. म्हणजे इतलो राग तांच्या भितर आसता. एक तर ते भुकेन आसूंक शकता नाजाल्यार आनी कित्याकूय कारणांक आसूंक शकता. सो त्या खातीर सरकारान हाजेर गांभिर्यान विशय हो करप आनी एक बजेटरी प्रोविजन करप हें म्हाका दिसता एक ओन्ली सोल्युशन आसा अलॉंग वीथ स्टरिलायझेशन आनी इम्युनायझेशन. येस, श्री उल्हास. तुम्ही पळयतात GNH.